तुम्ही हालीं दिसांनी हें वाडलेलें आसा की मोर्चा बी वाडलेले आसा, पूण तुमी खंयच दिसून येना, कितें जालां? कारण आसा ताका. म्हाका सांग, मोर्चाक वावरले, कॅन्डल लायटाक हांव भोंवले, हितून पुलीस स्टेशनाक गेटी भायर बोवाळ घातलो, आनी खंय वचून मामलेदार ऑफिसार अशें बोवाळ घातल्यारूच हांव सरकाराच्या विरुद्ध आसा अशें तुका दिसता? अरे तूं विचारता तो म्हाका की हांव मोर्चाक बी दिश्टी पडना. मोर्चाक वचून कितें करूं? तूं म्हाजें चॅनल पळयना? डेली एक न्यूज सरकारा विरुद्धच आसा मरे. एक काल पयर किल्लेले हे आसा पळय सोशल वर्कर स्वताक म्हणटा ते लोक खरें म्हणून जाल्यार तांकां सगळे गव्हर्मेंटाचे मिनिस्टर आसा, MLA आसा, तांकां अपॉइंटमेंट दिता. पण आज हांव 2-3 वर्सां जाले आमच्या चीफ मिनिस्टरा कडेन अपॉइंटमेंट मागता, जाल्यार म्हाका अपॉइंटमेंट दिवंकचो दिना. बाकीचे सगळीं जाणां वयता आनी अपॉइंटमेंट घेवन आपली आपली कामाय करून येता, तांकां कोण विचारिना ना. आनी जे लोक मिनिस्टराच्या मिटिंगेक वयता तो येदो समोसा आनी फ्रुटी पिवपाक, तांकां कोण कांय म्हणिना. हांव केन्ना दिश्टीच पडना, जाल्यार रोखडेच तेळून घेता. हांव खंयच्या MLAच्या ऑफिसान दिश्टी पडला, हांव खंयच्या मिनिस्टराच्या ऑफिसान आसा, हांव एसेंब्लीन तेंच्या हितून वयता, आनी हांवें मोर्चाक एका तेका समज जाता. म्हाजी NGO रजिस्टर सांगता तुका हांव, म्हजी NGO रजिस्टर, आनी आज हांव काल करिना. ते काल येयल्ल्यांचे हांकां लागून म्हाका कोणें उलोवपाची गरज ना. हांव रजिस्टर NGO 1996 पासून उगडास दवर, आनी 83 पासून म्हाजी सोशल वर्कर म्हणून आसा. हांव मनानसून काम करता, लोकांक लागून काम करता. पूण लोकांनी म्हाका कॉमेंट्स मारून जावं विचारपाची गरज ना. म्हाका आनीक घरा कडेन काम आसा, म्हाका भुरगीं आसा, म्हाका सासूमाय आसा, म्हाका नणन आसा, म्हाजो घोव आसा. हांकां सगळ्यांक पळोवपाक कोण येता? खरें म्हणजे जे सोशल वर्कर काम करता, आपल्या मनान ती काम करता. आमचेर गव्हर्मेंटान इतल्यो केशी घातल्यो. एकटो कोणें हेतून येयलो, खंयसर आमच्या कोर्टान येयलो, हे घे गो तुका 5,000 आदोगादाक दिवपाक म्हणून म्हाका कोणें दिले. एकट्या भुरग्यांक हांवें हांगासर मडगांव एका भुरग्यांक हांवें सपोर्ट केल्लो म्हणून म्हाजेर कोणें तरी डिफॉमेशन केस घातली. 12 का 14 वर्सां हांव त्या केशीक लढले, आनी शेवटी आतां 2 म्हयने जाले, 2 म्हयने 1 म्हयनो जालो, तेतूनसून म्हाका जुइजांनी भायर उडयले, कांय लागूंक जायना म्हणून. जुइजांचे देव बरें करूं की तेंच्यांनी म्हाका भायर मारले, आनी ज्या आदोगादांनी म्हाका लागून काम केलें तांकांय हांव देव बरो करूं म्हणटा. आनी हे लोक बसून कॉमेंट्स मारता आनी तुज्या सारके विचारतात पळय, तूं मोर्चाक दिसना. मोर्चाक गेल्यारूच हांव सरकारा विरुद्ध काम करतलें. हांव जितलें सरकारा विरुद्ध काम करता न्हू, कोण करिना. हांव डडडडीत नांवां घेवन तेंचेर गुळी मारता. म्हाजें चॅनल पळोवपाक वचा तेन्ना तुमकां कळटलें तारा कितें आनी ती कितें ती म्हणून. फक्त रातची भोंवली, कॅन्डल घेवन भोंवली, पुलीस स्टेशना भायर बोवाळ मारलो, आनी खंय बोवाळ मारलो, खंयचे मोर्चा काडले, केशी मात्र घेता आमी आनी कांय करिना. आनी लोक तमाशा पळयता. लोक आपली पोटगी भाजपाक लागून आमकां बोटां लायता आनी आपूण मात्र मिनिस्टराच्या फुड्यान गर्दी करतात. म्हाजें घर म्हणून आतां गर्दी करतात पळयना, आनी आमकां टोमणे मारतात. हांव म्हणटा म्हाजे जर व्हिडियो कोणाक पळोवपाचें ना, पळोवं नाका, आनी आमकां टोमणे मारपाची गरज ना. तुम्ही हालीं कोर्टा कडेन आनी पुलीस स्टेशनाचेरूय बीन खूब मोठ्या प्रमाणान दिसता. कितें केसीस बी तुमचे वाडलेले आसा? सांगले न्ही, आमचे कडेन आमची NGO रजिस्टर म्हणटकूच न्ही, आमचे कडेन बायलांच्यो केशी येता, चोरवांच्यो केशी येता, आनी ताका लागून आमकां पुलीस स्टेशनार वचचें पडटा. एक तुमकां सांगता हांव, सकाळच्या वेळार 10 वरांचेर पुलीस स्टेशनार पावले न्हू, एक वेळार ती कॉम्प्रोमायज जायना जाल्यार पुलिसाच्या कॅन्टिनान बसून जेवता हांव, आनी केशी ह्या दिसांनी वाडत गेल्या, क्रायम वाडत गेल्या. बायलां आपल्या घोवां कडेन झगडटा, घोव बायलां कडेन झगडटा, मागीर तेतून चोरवां मोगान आसता, ती आपले केशी घेवन आसता. तेंचे प्रेम प्रकरण वाडलेलें आसा. मोग करता, 4 वर्सां दवरता, 10 वर्सां दवरता, मागीर सोडटा. तसल्यो केशी आसता. असल्यो केशी बाकीचे NGO घेयना, हांव घेता. आनी म्हाका तसलें काम आसता, आनी हेकाच लागून हांव कोर्टा कडेन दिश्टी पडटा, पुलीस स्टेशनार दिश्टी पडटा. तांकां कोर्टान एडवोकेट कसो करचो, मागीर ते गव्हर्मेंट जी स्कीम आसा फ्री एडवोकेटाची, ती आमकां तांकां सांगचें पडटा. अमके कडेन वच, तो फॉर्म घे, तो फिलअप कर, सरपंचाची सायन घे, आमदाराची सायन घे, ती व्हरून मागीर दी, नाल्यार इन्कम सर्टिफिकेट व्हर, थंय लाय. असलें सगळें आमकां करचें पडटा. लोकांक मरे उलोवपाक कांय न्ही. तूं मोर्चाक दिसना, नाजाल्यार तूं सरकारा विरुद्ध काम करिना. हांव जितलें काम करता पळय न्हू, म्हाजें चॅनल आसा, दिसा एक तरी व्हिडियो
आसाच आसा आनी ते बी सरकाराच्या विरोधान आसा. म्हजे मूळचेच पयलीं पासून हांव काम एकटेच करतालें, कोण वांगडा घेवन करिना. कित्याक आमी रजिस्टर NGO, आमकां फाल्यां कोर्ट सुद्दां बडी मारूंक शकता तुजी नाका जाल्ली कामां कित्याक काय म्हणून. तेन्ना कोणूय वचना आमकां सपोर्ट करपाक. आनी तुमकां खबर आसा न्ही, तुवें आतां प्रश्न केला त्या प्रमाणे की बायलांक मरे हो मोबायल पळय मेळ्ळलो आसा, ह्या मोबायलांनी सगळ्यांचीच वाट लायला. इंस्टाग्राम, मागीर फेसबूक, मागीर युट्यूबाचेर ना, फेसबूक आनी इंस्टाग्रामाचेर मोगा मोगी चालू जाता आनी मागीर ते भलतेच कडेन पावता आनी मागीर ते आमचे कडेन येता आनी मागीर हे पुलीस स्टेशनार, मागीर त्या पुलिसांक गाळी आनी आमकां गाळी, असलें जाता. कित्याक असल्यो केशी पळय आसता, कोर्टांनी बी घालपाचें सारकें आसना. तांकां बसून खरें म्हणलें जाल्यार कॉम्प्रोमायज करपाची गरज आसता. मागीर हांव मोर्चाक भोंवो काय हें करूं, लोकांनी म्हाका लोक सांगता तशें हांव वागना. म्हाज्या मनाचें हांव राजा आनी म्हाज्या मना सारकें हांव वागता. लोक म्हाका कितेंय कॉमेंट्स घालो ना कितेंय हें जालो, हालीं केशी वाडल्या सगळ्याच कडेन गोंयभर भरपूर केशी जाल्ले आसा. ताका कारण आसा की लोकांक पयशाची चड उमेद जाल्या आनी हेका लागून पळयना मर्डरच वाडल्या, प्रेम प्रकरण वाडलां, मागीर चोरी डकेती ह्यो सगळ्यो केशी वाडलेल्यो आसा. आनी हेकाच लागून तुमकां आमी चड करून पुलीस स्टेशन आनी कोर्टानूच दिश्टी पडटली न्ही तुमकां.